सगळे आमच्या मिडिया भावांक आमचे ऑल गोवा बेकर्स अँड कन्फेक्शनर्स एसोसिएशन ताजे नांवान हांव तुमकां येवकार दिता ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक. आयज हें प्रेस कॉन्फरन्स आमकां आपोवपाक पयली सुवातेर गरज पडली एनावन्स करपाक की एवरी इयर आमच्या वर्सावळीचें बेकर्स असोसिएशनाचे संघटनेचें मीस आसता. हें आमच्या पदरांच्या पासत बेकर्सांच्या पासत आमच्या धंद्याच्या पासत देवा कडेन बरी भलायकी बरो धंदो बरें प्रोटेक्शन हें मागपा खातीर आनी वर्साक एक फावटी आमी मेळचे दिसाच्या नांवान आमच्यो भावना एकमुखाच्या मुखार आमी घालच्यो म्हणून हे मीस हो आमी दीस घडोवन हाडला. एक्चुली इंटरनॅशनल ब्रेड डे हो ऑक्टोबराच्या 8 तारखेर मनयतात, पूण आमचे बेकर्स सदांच बिजी आनी 2 तारीख ही हॉलिडे गांधी जयंती म्हणून आमचो दीस हो आमी आयल्यान हाडलो ऑक्टोबराच्या 2 तारखेक. आनी ह्या वर्साकूय बी होली स्पिरीट इगर्जेन 2 तारखेर ऑक्टोबराच्या सकाळच्या 10:30 वरांचेर आमचें बेकर्सांचें मीस आसतलें. तेन्ना हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयच्या 4 कोनशांनी आसलेल्या बेकरांनी ह्या मिसाक हाजीर जावचें. दुसरें म्हणल्यार आयज आमचो धंदो कलस जायत गेला. 7 वर्सां जालीं आमी पांव वाडोवपाक 4 5 करपाक म्हूण आमी फुडें सरलेले, पूण तो आमच्या भितरूच थोडे आमचे बेकर्स दुसरे एक फॅक्शन घेवन आसात, तांकां हांव सैतान म्हणटा. आमचे बेकर्सांचे ते सैतान ते सेल्फीश मनीस. तेन्ना 95% 98% गांवांनी भोंवन आख्या गोंयांत भोंवन आमच्या बेकर्सांक कन्विन्स करून आमी 5 रुपया पाव करपाक आमी केल्लो आनी सामकें सेट जाल्लें. प्रेस कॉन्फरन्स दिलें, लोकांनी आमकां शाबासकी दिल्यो, आमकां वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी घातल्यो, आमचो तुमकां सपोर्ट आसा करात तुमी. पूण मडगांवांत एक 2 जाण पदरांनी ह्या पदरांची वाट लायली. हांव म्हणूंक सोदतां की त्या पदेर जे पळय आसा तेंचें कुळ्यार शिजता. खरेंच तेंचें बरो चलता धंदो, जेवण आनिकूय तेंचो बरो करचो. पूण इतले साऱ्या गोंयच्या पदरांक जो तेणी आयज मार दिलो तेंचें एक उतरां आमी करचें ना, आमी मागीर वाडयतले, आमचो पांव चारूच उरतलो. सामको व्हिडियो काडून तेणी टीव्हीचेर हेजेर तेजेर घालून आमचो प्रायस पिड्यार केलो. तर आमचो 5 रुपया कमीच जालो, पूण लोक आमच्या भुरग्यांक मारपाक गेले. तेंचे 4 रुपयांनी तांकां कोताय घेता, तुमकां कित्याक कोताय घेना. सो तेन्ना आमी मागीर फाटीं सरले, लोकांचीच खुशी केली आनी त्या पदराची खुशी केली. आनी आयज 7 वर्सां जायत येयलीं हो पांव वाडलो ना. आमच्या धंद्याक जर हो आयज धंदो जो पळय चलता त्या धंद्याचेर फायदो न्हू वयल्यान लुकसाण. तर आमच्या भुरग्यांचो स्टेटस कितें, शिकप खंय, कितें करून शिकतले, कशें बरी एक काम करपाक बरी गव्हर्मेंटाची नोकरी मेळना, पगार बरें मेळना. तर भुरग्यांनी UK अमेरिका हिंगा थिंगा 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 आपलें लायफ सांबाळपाक, आपलें जिवीत सांबाळपाक, फॅमिलीचो स्टेटस वयर काडपाक आयज थिंगा मायग्रेट जावपाक पावले. आनी तेन्ना लोक म्हणटात तुमी सगळे UK गेल्यात, भायर तुमी मायग्रेट जाल्यात आनी तुमी चलोवपाक दिल्यात. चलोवपाक कितें मेळटा? 10,000, 12 ते 15,000. ह्या 15,000 तुजें जाता कितें? आयज मानाय मेळना. मानाय म्हणटा आपल्याक 15,000 पगार दी, वयल्यान कमिशन दी. ती आयज
वॉट आय कॅन से इज सेव. हां, हे पावटी तुमकां कितें बरें कितें करया थिंगा सांगतात, भायर सून गेले उपरांत विसरतात. एक एक MLAक आमी एक एक मानपत्र दिलां असेंब्लीच्या पयलीं. प्रेस न्यूट इतले काडले. एटलिस्ट त्या त्या दिसाक तर तुमकां आमचो उगडास जावपाक जाय. रेंद्रांक दिल्या, फिशरमॅन, ट्रॅव्हल ओनर्स, हां, एका बारीक बारीक धंदो आहा तांकां सगल्यांक तेणी सपोर्ट दिवन आयज तेंचो धंदो आयज तेणी वयर काडला. पूण हांव म्हणटा, पोदेर जो पळय आसा, जो रात फोडून आपलो धंदो करता आनी सकाळीं 5:00 6:00 वचोन तुमच्या दारार मारतात, पंक पंक करून तुमकां जागे करता, ह्या पदराचो तुमकां उगडास ना. कित्याक लागून? चड कश्ट करता म्हूण चड त्रास, वोत चड ताका तेजेर तुमी पांयां दवरतात. एटलिस्ट आयज तरी आमी तुमचे कडेन मागतात की गव्हर्मेंटान आमच्या बेकर्सांचो उगडास करचो. आमी गेल्या जानेराक आमी डिमांड्स आमी CMाक दिल्ले आनी सगल्या MLAसांक दिल्ले आनी तीच कॉपी आयज आमी CMाक काल आमी धाडल्या. एटलिस्ट हे फावटी आमचो उगडास ताणी करचो, बेकर्सांक कितें तरी दिवचें. म्हाका सांगूंक दिसता, बारीक बारीक जे आमचे ओनर्स जे पळय आसा तांकां जायते प्रॉब्लेम आसात तेंचे भट्टी फोन चलोवपाक. एक काळ आसलो, जंगल आसलें, कोण थिंगा रावनासलो, कोले वाग भोंवताले, तेन्ना बेकरांक आमच्या पदरांनी थिंगाच्या भाटकाराक उलो म्हणला, पदर भाटकार, आपण एक ल्हानच्या दुकानाक तुगे भट्टी घालता. भाटकार हुशार, जे सुवातेर कोण तेजे सेक्युरिटी ना, कोण नाल चोरता तें चोवपाक ना, थिंगा ताका भट्टी घालून दिली. तेजी सेक्युरिटी जाली, तेगेलें सगळें सादलें. पूण आयज जालां तें पत्तें. आयज तीं जंगलां आसात थिंगा, आयज बिल्डरांनी कन्स्ट्रक्शन करपाक सोसायटी केल्यो. आयज त्या लुगराक वॅल्यू येयलो आनी आयज त्या भाटकारांचे नात्रां पोत्रां हे आमच्या पदरांक सांगतात, तूं येत्या म्हयन्याक सावन तुजी भट्टी बंद, तूं आनी खंय वच. बाबा ना, आमी खंय वयतले, तें म्हाका पडोवना. इतले वर्सांचो आमच्या आज्यान पज्यांनी तुमकां फुकट दिला, आतां तुमी वचा. आयज ही आमची परिस्थिती जाल्ली आहा जायत्या बेकरांची. तेन्ना म्हजी मागणी आहा गव्हर्मेंटाक की आमच्या असल्या बेकरांक प्रोटेक्शन दिवचें, एक न्यू रूल काडचो. तांचे बेकरीक FDA लायसन्स काडूंक मेळना, कित्याक भाटकार NOC दिना. पंचायत म्हणटा तूं भाटकाराची NOC आसल्या शिवाय आपण NOC दिना. तेन्ना हे पदारांत खंय वचपाचें? तर एक पदार आतां भुमिपुत्रा जालें. आयज आमचे मानाय जे पळय आसात ते मानाय 2 दीस आमचे कडेन शिंकतात, सायडीक वचून बेकरी घालतात. आयज 90% गोंयांत बेकरी भायल्यो जाल्यो, 10% बेकरी आमच्या गोंयांत आसात. आनी तेय बी पात्रांव सामके थकल्यात, जाणटे जाल्यात, भुरगे तेंचे भायर गेल्यात आनी ह्योय बेकरी आतां बंद पडपाचे हेजेर पावल्ली आहा. गव्हर्मेंटान एक न्यू रूल काडचो की पोन्ने बेकरी ज्यो पळय आसात ट्रेडिशनल, चड करून ट्रेडिशनल, तांकां विदावट एनी NOC फ्रॉम द पंचायत FDAन तांकां NOC दिवची. कित्याक हजारांनी वर्सां जालीं, शेंबऱ्यांनी वर्सां जाल्यात, थोड्यो 100 वर्सां 150 वर्सांच्यो बेकरी, तांचे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. आयज स्टॅम्प पेपर म्हणटा ताका वॅल्यू आसा, पूण त्या टायमार स्टॅम्प पेपर न्हू, उतराक वॅल्यू आसलो. आयज आमच्या कितल्या बेकरांनी ह्यो आमच्यो बेकरी सोडल्यो, कित्याक भाटकारान आमकां इतलें तें दिलें, आमी तेजेर पोट भरलें, आमची भुरगीं व्हड जालीं. आयज भुरगीं आमची बरीं जोडटात, आमी भाटकाराक दिवया. आयज असले लोक ना. तर आयज लोक कसले भितर सरल्यात. तुका एक दीस रावन जर दिलो, बोट घालून दिलें, हात घालतात, मागीर रोखडो पांयां घालतात. आयज भाड्याक कोणाकूय दिवपाक भिरांत दिसता. बरें, भाड्याक दिलें
आनी तुमी बेकरी आयज चलयल्यो आनी चलयताय. केरला सारके गांवांत जर गेलो तुका भायल्या मनशाक थिंगा चान्सूच ना. तुजी एक गाडी घेवन गेलो आनी हमाल्याक लावन ते माल हाली करपाचो तो तूं काडटा आनी तूं थिंगा हाली करता. हाली कोर पासून ते थिंगा रावतात आनी हाली केले उपरांत ते भाड्याचे पयशे आपल्याक दी म्हणटा. भायलो हमाली जर गेलो, भायलो बेकरी वालो जर बेकरी घालून जर गेलो ताका घालपाक दिना. पूण आमच्या गोंयांत कितें? आयज गोंयांत कितें जालां? कोणूय येता, कोणूय बेकरी घालता आनी आमी तांकां येवकार दितात तोय बी मनीस आमचे भाशेन बेकरी घाल, पूण तो आमचें चोयना. आयज ही बेकरी कोण अयंगार म्हणनाका, कोण बेंगलोर आनी मेंगलोर म्हणनाका, तेणी विलेज वायज बेकरी घातल्या. तर बाबा 100 लोकां फाटल्यान जर एक बेकरी जर पडली, 50 घरां फाटल्यान, माल कोणाचो वयतलो? आयज आमी क्वॉलिटी माल कोत्ता, ते आपली क्वॉलिटी कितें कात ती चोयना. आमी 200 दिले ते 150 दितात. एक एक दिसाक आमच्यो बेकरी, आमची शॉपां, आमचे स्टोर्स बोळीक उरना. तर आयज आमचो फुडार कितें? आमचो गव्हर्मेंटान कोणाचें चिंतपाचें? आयज ते लोक चड जाले, तेंची वोट चड जाली आनी आमी थोडे आमची मतां कमी आनी आसाय ती UK आनी अमेरिका गेली म्हणून आमकां ते सपोर्ट करनात आनी तांकां सपोर्ट करतात हें आमकां कांयच खबर ना आनी सजमना. पूण सांगपाक म्हाका आयज भिरांत दिसता, उलोवंक भिरांत दिसता. कोणूय इल्लिगल करता म्हणून फाल्यां आमच्या पोटांत सुरी घालीत म्हणून. कोण केन्ना घालीत म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक एक येतात, एक बायलो पोदेर जाला. हांव 4 रुपयांनी विकता, तो 3 रुपयांनी विकता. आपल्याक परवडटा म्हणटा तो. हें गोंयांत तुमचें चलचें ना म्हणत जाल्यार आमी हिंदुस्तानी, आमकां ऑल इंडिया रूल लागता. आमच्यांनी आख्ख्या इंडिया भर खूंय वचूंक जाता आनी इट्स करेक्ट. वी एग्री टू दीस. पूण केरला गेल्यार जर आमच्यान कांय करूंक जायना आनी हिंगा जर तेंच्यांनी करूंक जाता, तेणी आमच्या लॉ ऑफ द लँड, नॅचरल जस्टीस, नॅचरल कायदो, ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट करपाची ही तेंची ड्युटी आसली. हें आयज जायना. आनी थोड्या तेंपान गोंयचो हुंडो आयज थोडे कडेन मेवता. तुका स्वप्नान पासून चिंतूंक मेळचें. आनी तेन्ना म्हजी मागणी आसा गोवोरमेंटान ह्या आमच्या हुंड्याचेर, कांकणाचेर, परंपरीक आमच्या पोळयेचेर लक्ष घालचें. आमी खूब तजवीज करतात. सूर घालून आमी पाव करपाक केले तर 4 रुपयांचो पाव आमकां 8-9 रुपयांनी दिवचो पडटा. रुपयांनी तुका लिटर बाटली जाल्या तेन्ना ही सूर तितून घालूंक कोताक येना. म्हजी मागणी आसा हे सुरेचेर गोवोरमेंटान कितें तरी उपाय घेवचे. हांव जाणा माड काडपाक, वयर वचून सूर काडपाक आयज मानाय मेवना. पूण आयज मॉडर्न कोकोनट ट्रीज तयार जाल्यात. एका मेत्राचे सायजीचे माड तुका नाल्ल दितात, कोय दितात. तेजी सुरी तुका सूर काडपाक, सकल काडपाक मेवता. काळजांतल्यान म्हजी एक कलकलीत मागणी आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे पळय आसा तांणी हो माड घेवचें. आयज कोमुलदाद लँड इतली ओपन आसा, थिंगा भायले लोक येवन झोंपडी घालून भुमिपुत्रास म्हणटात. तेन्ना ही जमीन जी पळय आसा थिंगा हे माड लायचे, सुरेक दिवचे. रेंद्रांक सूर काडून माड सोरो काडपाक मेवतलो आनी आमकां पदेरां सुरेचो पाव लोकांक ट्रेडिशनली. गोवोरमेंटान ह्या आमच्या प्रश्नाचेर लक्ष घालचें. आयज एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी ही गव्हर्मेंट जी पळय दिता, आमच्या भुरग्यांक प्रायोरिटी दिवची. जायते भुरगे आमच्या भायर सावन जे पळय येयल्ले कोरोनाक लागून देवाचे कृपेन बोळसान तेज्या
जोडून हाडलेले थोडे तरी कितें आसा. थोड्यांचे आयज पासून तें काबार जालें. आयज इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी कितले प्लॉट आसात. गव्हर्मेंटाच्या ऑफिशियलांनी एमएलएनी आपापल्या नांवार काडून सगळे रजिस्टर्ड करून दवरल्यात. चोवपाक गेल्यार विचारूंक गेल्यार प्लॉट ना. नाजाल्यार तुका बंद कित्याक दवरल्यात. एक प्लॉट दिल्या उपरांत अमक्या टायमा भितर तो प्लॉट जर तूं यूज करना गव्हर्मेंटान पत्तो व्हरोंक जाय आनी आमकां दिवंक जाय. गोंयच्या भुरग्यांक लँड सन ऑफ द सॉयल म्हणटा तांकां आयज लुगार ना. आमी कितले फावटी मागले गव्हर्मेंटा कडेन आमकां प्लॉट दिवचे. आमचे भुरगे आतां शिकल्यात, बरे क्वॉलिफायड जाल्ल्यात, तांकां तरी कितें करूं न्ही. गोंयचें ट्रेडिशन जर आमकां सांबाळूंक जाय आमकां फॅसिलिटी तुमी दियात, आमकां प्लॉट दियात. आमच्या आधुनीक पद्दतीन आमी जळवाची भट्टी जळोवन आसतना पूण आमच्या त्या फातरांची भट्टी ती आमचे गॅसीचेर करूंक जाता. उरलेलो वेस्ट इंडस्ट्रियल वेस्ट लायक हार्डबोर्डाचो पेपराचो तो यूज करूंक जाता. गॅस उजाक करूंक जाता. पूण फातरांनी बांदलेली फोन्नां आनी भट्ट्यो ह्यो ज्यो पळय आसात तो फ्लेवर आमच्यांनी 75% फ्लेवर हो पत्तो रिवायव करून गोंयच्या गोंयकारांक आमच्यांनी दिवं येता. पूण आयज आमचे हात सारके बांदलेले आहात. लेबर आमकां पयलो म्हळ्यार मेळना. कित्याक लेबराक गॅरंटी ना. लेबर जे आमचे आयज काम करतात त्या मानायकूय बी तुमी तांकां थोडीशी कितें तरी गॅरंटी दियात. कन्स्ट्रक्शन वर्कर्सांक तुमी आयज इतली सेक्युरिटी दिली. आमच्या भुरग्यांक तुमी इन्शुरन्स दियात. बाबा 40 वर्सां 25 वर्सां माड केले तांकां तुमी तांकां मागीर तांकां फायनान्शियल एड दियात, हेल्प करात. तुका इन्स्टंट फ्री इंट्रस्ट फ्री लोन दिवचे. ते मान्याक झोपड्यांनी रावतात. ल्हानशें आपल्यान घर बांदून बाबा तांचें लिवींग बरें स्टेटीचेर हाडपाक. आमच्या बेकारांकूय बीन बरो स्टेटस दिवचो. धंदो करपाक गेलो असो फायदो दिवचो. आयज गव्हर्मेंट जायते उलयता. इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट म्हणटा तुमकां लोन मेळटा. 4 आणे लोन काडूंक गेल्यार 8 आणे मोडचे पडटा. बँकेनी गेल्यार बँकी म्हणटा तुका खादी लोन पास केल्लो तूं हें हाड तें हाड तें हाड तें हाड. तें लोन दिवपाक नाका म्हणून आनीक 12 क्वेश्चन आमकां सुबेज घालतात. आज आमकां खादीचो लोन मेळना. व्हडले व्हडले तोपटे मारल्यार गव्हर्मेंटान खादी लोन दितात, खादी लोन दितात. पूण आमकां प्रॅक्टिकली गेल्यार तो लोन आमकां मेळना. हांव हुंयच म्हाका व्हरोन उबें करात. आमी चोयल्यात हो बिजनेस वयर काडपाक आमकां मागणी आसा आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन. एट एनी कॉस्ट सगळ्यांक तुमी स्कीमी दिल्यात. आमकां एक बरी गरीब स्कीम दिवची आनी हो आमचो धंदो बरे भाशेन वयर काडचो. गव्हर्मेंटा कडेन आमी मागलेलें आहा. जरी तर आयज आमच्या हेल्थाची स्कीम आसा ती हेल्थाची स्कीम आमकां स्पेशल लागू करची. कित्याक तूं बरे भाशेन घरान न्हिदता कडेन तुजी हेल्थ पिड्यार जाता आनी आमी रातभर हिंगा मोरोन उज्या बगलेन आमची हेल्थ बेगीन पिड्यार जाता. सो आमकां स्पेशल इन्सेंटिव्ह स्कीम गव्हर्मेंटांनी काडचे आनी आमचो धंदो वयर पावचो. आयज आमचे भुरगे जायते जाण फॉरेनाक वचून कितें शिकपाक स्पेशली इन बेकरी. लोक आमचे लंडन वयता ते भशेन लंडन वचपाचें न्हू. हे आमचे फॉरेनाक बरी बरी शिकपाच्यो इन्स्टिट्यूट्स आसात. रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट करपी आसात. जायते आमच्या भुरग्यांनी गव्हर्मेंटा कडेन मागलां आमकां एज्युकेशन लोन दिवचो म्हणून. आनी आमकां खबर मेळटा त्या प्रमाणे जायते जाणांची तुका रिजेक्ट जाला आनी कोणाकूच पासून आमकां ही फॅसिलिटी मेळोंक ना. आयज गोंयांत तुका हॉटेल मॅनेजमेंट इन्स्टिट्यूट आसा. पूण सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या रुला प्रमाणे तुवें तो रूल बॉम्बे आनी भायल्या गांवांत वचोन तुवें तेंची टेस्ट करचें पडटा.
हांव मागता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन की आमच्या बेकर्सांच्या भुरग्यांक एक स्पेशल अलॉटमेंट दिवचें, स्पेशल अलॉटमेंट. तितून तुमी तुमची टेस्टां करा, तुमी बॉम्बे धाडा दिल्ली धाडा, पूण त्या टेस्टाक फकत बेकर्साचेच भुरगे टेस्टाक येवंक जाय. इट शूड नॉट बी इन द जनरल कॅटेगरी. आयज फूड एंड ड्रग्साचे बरो हांवें उलयला ते भाशेन सिंगल विंडो सिस्टम गव्हर्मेंटान खंय तरी करचो. एक डिपार्टमेंटान थिंगा आमकां सगलीं लायसन्सां. एक पंचायतीचें घेवन तर गेलो, हेल्थ म्हण नाका, FDA म्हण नाका, पॉल्युशन म्हण नाका, आनी कितें म्हण नाका. आयज हे न्यू रूल जे पळय येल्यात त्या न्यू रुला प्रमाणे आमचे बेकऱ्यो सगल्यो 99% बेकरी बंद करतात. आज आमच्या बेकरीक पॉल्युशन कंट्रोल, फूड एंड ड्रग्स कंट्रोल ही लायसन्सां काडूंक मेवना. कोणाक काडूंक मेवली ती मेवली, पूण चडांत चड मेवनात. आमी कंट्रोल पॉल्युशन कंट्रोलाक आमी परत आमी मागलां टायम वाडोवपाक. ते दीत आसात, आमी घेयत आसात, पूण आमचे लायसन्सां करून काबार करप जाल्ली ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्यान एक पर्मनंट एक सोल्युशन काडचें की आमकां इतल्या वर्सांचे बेकरी जे फन्ना ह्यो भट्ट्यो ज्यो पळय आसा, कोण ना थिंगा तुमी दिल्ल्यो. आयज थिंगा व्हडल्या बाबांचे थिंगा फ्लॅटां येतात, बिल्डिंगो येतात, आनी आयज आमचो धुंवर लागता म्हणून आयज आमच्यो बेकरी तुमी बंद केल्यो. मडगांवां एक बंद जाल्ली केल्ली तुमी. इतल्या वर्सांची लोकांची मायेची ती बेकरी. असल्यो बेकरी जर तुमी जर एक तुमच्या वर्साचे तुमी बंद जर करीत गेले, आमचे गोंयकार काबार जातले आनी तुमकां फ्युचराक पोचपोचीत पाव खावपाक पडटले. इतलें सांगून हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. Yeah, you have 1st of 2nd of October shall start. No? या This new rate. या New rate. 5 rupees. न्यू रेट या. आज ॲक्च्युली 7 रुपयांनी पासून दिल्या. Size. सायज 50 ग्राम. होलसेल आमचो 4 रुपया फॉर द डिलर्स आनीक तुगेलो 5 रुपया रिटेल. सो तुमी प्रेसांनी आमकां मातशें बरी वायड पब्लिसिटी दिवन मातशें आमकां हेल्प करचें. बाबा मिसाचेर मातशें सांगात इतलें.